वाठारांत आसा आनी तुमी पळोवंक शकता आसतले हांगा तेंची बांदपाक सुरवात जाल्ली आसा. आनी हेका जबाबदार कोण? आयज आमची जी लोकल विलेज पंचायत आसा कुर्का बांबोलीम, एवरी टायम आमी तांकां सांगता की आमी जी इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावं ती दिवपाची ना म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पंचायतीक उलयता तेन्ना पंचायत आमकां सांगता की बाबा, आमकां टीसीपीच्यान अप्रुवल्स येयल्ले, टीसीपीक लागून आमी परमिशन दिता आनी पंचायत मागीर तांकां एनओसी ग्रांट करता. हांव मुद्दामून विचारपाक सोदता आमचो जो टीसीपी मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेका की ही जी परमिशन आसा ही एनडीझेड, हो स्लोप आसा, हो दिसता आमकां सारको की हो एनडीझेड म्हणून नो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तो दिसता आनी तेजेर आयज हिल चालू आसा. आनी हेका आयज जे टीसीपी डिपार्टमेंट आसा हे आयज कित्याक लागून पळयना? आयज तेंचे ऑफिशियल कितें करता? आयज तेंचे जे इन्स्पेक्टर ते डिप्लॉय केल्ले आसा, जे सायट इन्स्पेक्टर म्हणून डिप्लॉय केल्ले, ते खंय आसा? ते कित्याक लागून पळयना? हे कशे तरेन दिला? हो जो हिल कटिंग आसा तो तुमी स्ट्रेस पळयता आसतलो, तो हिल कटिंग करपाक कसो तेंच्यांनी परमिशन दिला जावं कशें तेंच्यांनी तांकां डायरेक्शन दिलां हें आमकां कळपाक जाय. जावं टीसीपी मिनिस्टरान तें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय, कारण अशें जावपाक शकना की हो एक दोंगर आसा तसोच तुमी पळयता आसतना ते सायडीन भाटये गांवान वयर हेच्या पयलीं अशेंच हिल कटिंग जाला आनी हो जो एक्स एमएलए आसलो आमचो, ते तेजी जी प्रॉपर्टी आसा तो हिल कटिंग जाला, मात तेजेर तेन्ना कांय एक्शन जावंक ना. हेच्या पयलीं आमी कंप्लेनी केल्ल्यो तेजेर, मात तेजेर पासून अजून पर्यंत कांय एक्शन जाल्ली ना. तशीच आयज हे आयज येता वयता लोक सांगता की बाबा, हांगा हिल कटिंग चालू आसा, आमी वचून पळया. हांगा पळयला की कितली हिल कटिंग जाल्ली आसा ती. तर हेका लागून जो आमचो डिपार्टमेंट आसा एकदम एक्शन घेवपाची गरज आसा, हांगा येवन पळोवपाची गरज आसा. आमच्या मिनिस्टरान येवन पळोवपाची गरज आसा की बाबा, परमिशनां कशी ग्रांट केल्या. आयज एवरी टायम म्हणटा की पयलू दिली, पयलू दिली जाल्यार कशी दिली ही रेक्टिफाय करपाची गरज आसा आनी रेक्टिफाय करून तेजेर एक्शन, स्ट्रीक एक्शन घेवपाची आनी हे जे हिल कटिंग आसा ते बंद करपाची चडान चड गरज आसा.